गांवठी औषध झाडां पाल्याचे हे आमगे पयलीं वय वडील आज्या पणजे सगळ्याच्या पोरशान आमगे वखद फाटले दिसांनी काडटा आमी वखद काडटा आनी आमगे वखद खूब लोकां अशें बऱ्या पडटा खूब भायर वयता भायर सप्लाय येता हेंच्यान आमगे मुंबय दिल्ली म्हळ्यार सुद्दां पोस्टलान म्हळ्यार आमी वखद धाडला हे खूब लोकां भायर जाता हेचे डायबिटीज हे डायबिटीजाचे हय हे डायबिटीज कामिणींग हे आतां हे डायबिटीज आहा पळय तेका तुमी कितें उजार केलो कसलो हे उजार केलो? आमी ते झाडां पाल्याचे ते काडला 2-4 कडले काडला आनी ते धडयला आनी पावडर केला आनी ते सुकयला आमी सुकून हाडला आनी आतां आनी सप्लाय करता हय आनी एका हे आहा कामिणींग बी तशेंच हे सगळे झाडां पाल्याचे हे तुमच्या गांवांत मेळता? हय आमच्या गांवांनी मेळटा तुमी खंयची? आमी काणकोण खोतीगांव थिंगा मेळता हे मेळता ओके तो ते तुमी हे करून मागीर एका विकता आनी कितें आहा? आनी हे कित्याक ल्हान भुरग्यांक गोश्यां वखद न्हू ल्हान भुरग्यांक गोश्यां वखद हे बायलांक अशें दोळे बी अशें आंगार बी करता जाल्यार ते हे आंगा बी खाज येता जाल्यार आंग बी खाज जाल्यार तेल करून लावपाचें दातू हात पांय वळून येता तुका जॉयंटां दुखता जाल्यार जॉयंट दुखता जाल्यार हें करपाचें हें घेवपाचें आनी मुतखड्याचें फातराचें हें मुतखड्याचें फातर आनी थंडी खोकली बिकली येता जाल्यार आनी हें तशें बायलां तांबडे आंगार बी जाता जाल्यार देठ तें आनी हे चट्टे सोरपीणेचें आनी वाय देखीन वाय बी वाय जाल्यार हें हेका कितें म्हणटा ह्या झाडाक? कोळणा वायू देखी म्हणटा वायू देखीचें म्हणटा तें झरोवन पिवपाचें पानां आनी बरी तशें बिकाचें बी भायर जाल्यार तें थंडसाण रक्त पडटा जाल्यार तें कडो करून घेवपाचो आनी हे तशें ल्हान भुरग्यांक नळां वखद म्हणून आवाज बी जाता बळे नळ बी मारता म्हणटा भुरग्यांक ते नळ बी पडटा जाल्यार हें वांटून भुरग्यांक घालपाचें आवयन पिवपाचें भुरग्याल्या तें मागीर बरें जाता मागीर आतां आमगे खूब वखद अशें आज वखद चालू आमगेले आतां खंयच्या खूब लोक आतां खंयच्या भायरच्या लोक येता आमगे वखदां घेवन गाडी घेवन येता वखद आमगे चालू ते वखद आमकां व्हरता सप्लाय करता हे म्हणजे तुमी हिंगा आतां लोक हे तुमचे कडच्यान विकते घेवन वता? हय विकती घेवन वता तेंच्यांनी आमकां सांगलें आमी केन्ना येना आसलेलो नुसो तेंच्यांनी सांगलें अशें अशें आसा तुमी येता काय म्हणपाक लागले येता म्हणून सांगलें आमी 4 दीस 3 दिसा लागून आतां आमी कितें गिरायक केलें जाल्यार तें जालें जाल्यार खबर आमगे आमकांच अशें हय आनी तूं हो तो आतां हें आहा पळय आयुर्वेदीक तुमी हें करता पळय तें पयलींच्यान तुमच्या हितून? पयलींच्यान आमगेलो माय मालो आबू आजो पणजो तो काडटा आसलो वखद काडटालो तो गेलो मागीर माव गेलो तो काडलो आतां आमी काडटा वखद हांव काडटा मागीर घोव काडटा आतां आमी वखद करता ती वयर वयर दोंगरांनी वचप आमी पाळां खुणून हाडप ती पाळां खुणून हाडली मातशें धुवली पास केली आनी ते बारीक चासयली आनी ती मागीर रोगड्याचेर घालून लोखंडान पारयेन दडयता पीठ करता आनी तांत सुकोवंक घालता आनी तशें आतां आमी सांगल्या भुरग्यांक सांगलें आमगे चेड्याक सांगलें आमी भुरग्यांक सांगलें हें आतां आमी आमगे वय व्हडल्याच्यान पयलींच्यान आमगे वखद दिता हें आतां आमी तशेंच आमगे परंपरे आमगे तशें चालू उरपाक जाय फुडें आतां एखादें मनशा म्हळ्यार सांगपाक जायना फाल्यां ना आमी एखादें ना जालें कोणूय तुमचे सारको एखादें वखद व्हरपाक केन्ना येयलो खंयच्या टायमार फाल्यां बाबा अमकें वखद सांग जाल्यार तुवें हाडून दिवपाक जाय भुरग्यांनी तर हें ज्ञान आहा पळय तें तुमी तुमच्या भुरग्यांक दिलां? हय भुरग्यांक सांगून दवरला आमी सांगून दवरला तर हें तुमचें कितें आहा तुमचो हो जो हें आहा पळय आयुर्वेदीक तो आहा पळय तो फुडें वयतलो फुडें वयतलो आनी तुमच्या भुरग्याक आतां हे हितून दाखयता इंट्रस्ट दाखयता? हय जावपाक जाय न्हू तें दाखोवपाक जाय न्हू आता तुमचो लोक उत्सव तुम्ही हाचो स्टॉल घातला फर्स्ट टाइम घातला आनी पयलीं घातला तुमी? हिंगा ओमनूच फस्टच पयले फावट तेंच्यांनी आमकां सांगलें यो म्हणून सांगलें म्हणटा आतां आमी येयली म्हणटा आतां तेंच्यांनी आमकां जेवण काम फ्री दिलें रूम बी सगळें फ्री दिलं पयस पडटा न्हू काणकोण खूब पयस पडटा वचपाक येवपाक थंयची फॅसिलिटी तुमकां बरी मेळटा पूण कस्टमराचो रिस्पॉन्स कसो? कस्टमर मातसो हांगा कमी म्हळ्यार कितें जाता अशी भितर पडटा हें भितर पडटा म्हणून तेका लागून ते सायडीन एंट्रन्साक घातलें जाल्यार तुमकां बऱ्याक पडटा ते सायडीन अशी जाल्यार लोक बी खूब आसा पळय न्हू ते सायडीन जाल्यार अशें जाल्यार कोण चिल्लर येयल्यार अशें जाता पूण घरा कडेन अशें चालू आमगेलें अशें तुमकां समज तर हें करपाक जाय म्हणजे कोणाकूय तुमचे कडच्यान घेवपाक जाय समज मागीर केन्नाय मागीर तुमचो कितें नंबर बा कितें आहा? हय नंबर आसा वो फोन नंबर आसा तो त्या केळ्यालो धाडटा उमेश म्हणटा ताका कॉन्टेक्ट करपाचो
नंबर चलना हो तेगे नंबर आसा ते ओ 9403076851 उमेश म्हणून न्हू उमेश म्हणून ताका हें कॉन्टॅक्ट करपाचो आनी एक टायमार पळय दिसान एखादे फोन लागना एखादे खंय कामाक बी गेल्लो उरलो भायर रेंजी भायर बी गेल्लो उरलो जाल्यार तो मागीर तुमी रातचो फोन करपाचो 8-9 खंय जाल्यार तो घरी येतलो न्हू त्या टायमार मेळटा बरें देव बरें करूं.